तीर्थबाग मये 4.7 फूट उंचाईच्या मांडग्याक बायतल्यान यशस्वीपणान भायर काढले। अमृत सिंग, अंगद कामत, भूमी जैन, मयुरी पाटील हांचो ह्या बचाव पंगडात आस्पाव आशिल्लो। पळयात। तर तळवणेकर हो जो तीर्थबाग मया हांगासर जे तेंची कुळागर आसा त्या कुळागरांतल्या बायन एक मगर एका हितून तेंचे हितून पडले। तांकां ते काम करतना साफ करतना ते दिसले। खूब दीस जाले तेंचो मानय अशें सांगताले की ते दिसता म्हणून सायडीक ते बास्किंग म्हणजे ते स्टेप्सां कशी आहा मातशी तेजी, पूण ताका दिसलें की ते गार बीर आसतले ते सायजी प्रमाणे। पूण मागीर तेणी काल प्रत्यक्ष तेणी पळयले आनी तेन्ना मागीर ताका कळ्ळें की हांगासर तें आसा आनी पाणी मागीर तेंच्यांनी ते पंप लावन भायर काडले आनी मागीर आमकां आपयले। ते दिल्लेशे पाणयान ते आसले पूण ते चिखल आसले ते चिखलांतल्यान मागीर ताका काडून आतां रेस्क्यू करून ताका रिलीज केल्ले आसा। तेजी लेंथ जवळ जवळ एक 4.5 फूट आसा, 4 फूट आनी 55 कितें तरी हें आसा तेचें इंच, टोटल 55 कितें इंच आसा, म्हणजे 4.5 फूट जवळ जवळ। लागीं कितें न्हंय व्हाळ बी कितें सायडीकल्यान व्हाळ आसा तेजो, व्हाळ म्हणजे तो पावसांतले व्हाळ। चड करून कितें आसता मगरी जी तांतयां घालता पळय ती खंय तरी न्हंयच्या देगेक ज्या जाग्यार वाळू टायप रेंव आसता पळय तितून ती आपली तांतयां घालता आनी त्या तांतयांतल्यान मागीर जी पिलां जी आसा ती अशीच पावसाच्या टायमार मॉन्सूनच्या टायमार खंय तरी रानांनी आसता, वयर चडलेली आसता, कारण तांकां जीव किटक बी खावपाक बरें पडटा। पाणयान जर गेले जाल्यार व्हडलें नुस्तें तांकां खावंक शकता कारण ती एकदम बारीक आसता। मागीर तशें तांकां डबकी मेळटा किंवा अशें कितें तरी कोण मेळटा त्या जाग्यार मागीर ती थंय सेटल कर आपले रहिवास करता। गोवा 365 खातीर महेश गोयेकार, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर।